नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. येवपी वेंचणुकेंत अधिकाधिक सहभागा खातीर तरणाटे आनी शारी मतदारांक गुंतोवपाक वेंचणूक आयोगान सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर जायत्यो अभिनव आनी खाशेल्यो मोहीम सुरू केल्यात. टर्निंग 18 आनी यू आर द वन सारकिल्या मोहिमेवरवीं मतदान मंडळ आकर्षक विशय, लोकप्रिय ईसीआय आयकॉन्स आनी जेन झी सामुग्रीच्या सहकार्यान तयार केल्ली संदेश नीती वापरता. येवपी वेंचणुकेंत वांटो घेवपाक तरणाट्यांक प्रेरीत करप आनी फाटल्या वेंचणुकांनी लक्षांत आयिल्ल्या शारी आनी तरणाट्यांच्या उदासीनतेचे गंभीर प्रस्नांचेर उपाय काडप हो ईसीआयच्या टर्निंग 18 मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. दुसरे वटेन यू आर द वन मोहिमेचो हेत वेंचणूक प्रक्रियेत वांटो घेवपी वेगवेगळ्या भागधारकांच्या अमूल्य योगदानाची वळख करून दिवप आनी ते मनोवप हो हेत आसा. वेंचणूक प्रक्रियेवेली फेक न्यूज आनी चुकीची म्हायती रोखपा खातीर वेंचणूक आयोगान खाशेली मोहीम सुरू केल्या. सध्या फेसबूक, इंस्टाग्राम, एक्स, युट्यूबा सयत मुखेल प्लॅटफॉर्मांचेर ईसीआयची सोशल मिडिया उपस्थिती आसा आनी तातूंत भौशीक ॲप, व्हॉट्सॲप चॅनल आनी लिंक्डइन हालींच जोडल्यात. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अस्तंत बंगालांतल्या जलपायगुडी हांगाच्या झुमूर हांगा भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. उत्तर बंगालाचे उदरगती खातीर केंद्र सरकार कटिबद्ध आसा अशें तांणी सांगलें. सत्ताधारी टीएमसीन वेगवेगळी कल्याणकारी येवजण्यो चालीक लावंक नाशिल्ल्यान राज्यांतल्या लोकांक वंचीत दवरल्यात अशें तांणी सांगलें. INDIA ह्या पंगडाक देशाचें फुडारपण करपाची कसलीच दृश्टी ना. उत्तर बंगालात चड पर्यटक आनी गुंतवणूक आकर्शीत करपा खातीर G20चें आयोजन केल्लें. भाजपा सत्तेर आयल्यार आनीक गुंतवणूक जातली अशें तांणी आश्वासन दिलें. फाटल्या आयतारा जलपायगुडीच्या बार्निश शारांत आयिल्ल्या चक्रीवादळाक लागून जाल्ल्या जिवीत हानी बद्दल मोदी हांणी दुख्ख उक्तायलें. भारत आघाडी कडेन स्पश्ट दृश्टी आनी विश्वासार्हता ना, कारण तांचे मदलो संघर्श उघडपणान मुखार आयला अशें भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलें. बिहारांतल्या नवादा हांगाच्या कुंतीनगरांत जाल्ले भौशीक सभेत उलोवप करतना प्रधानमंत्री हांणी सांगलें की विरोधी युतीचे फुडारी तांच्या गॅरंटीक भियेतात, कारण ते भ्रश्टाचाराचें समर्थन करतात आनी उदरगत विरोधी आसात. पयलीं जी कांय दिल्ली ती हमी पुराय जाल्यात अशें मोदी हांणी सांगलें. देशाचे कुडके करपाचे आसा देखून देशभरांत एकसारकें संविधान चालीक लावपाची काँग्रेस, RJD आनी हेर पक्षांची इत्सा ना असो आरोप मोदी हांणी केलो. तशेंच काँग्रेस पक्षाच्या जाहीरनाम्याक तो फूट घालपाचो दस्तावेज अशें म्हणलें. कलम 370 आनी तिहेरी तलाक रद्द करपी हे तांच्या कारकिर्दींत फाटल्या 10 वर्सांतले कामाच्या हमीचे दाखले. राम मंदिराक 500 वर्सां पूर्ण जाल्ल्यान लोकांचे दीर्घकाळाचे स्वप्न पुराय जाले, पूण काँग्रेसीन ताका सदांच विरोध केल्लो अशें तांणी सांगलें. हे बसकेंत मुख्यमंत्री नितीश कुमार आनी NDAच्या घटक पक्षांचे फुडारी हाजीर आशिल्ले. सप्तका भितर बिहारांत प्रधानमंत्र्यांची ही दुसरी वेंचणूक रॅली आशिल्ली. फाल्यां सांजवेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्रांतल्या चंद्रपुराक भेट दिवन चंद्रपूर आनी गडचिरोली लोकसभा मतदारसंघांतल्या भाजपाच्या उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर प्रचार करतले. मोरवा विमानतळ मैदानाचेर जावपी भौशीक बसकेक राज्यांतले भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी महाराष्ट्रांतल्या महायुती युतीचे फुडारी हाजीर आसतले. राज्याचे रानमंत्री सुधीर मुनगंटीवार हे चंद्रपूर लोकसभा मतदारसंघाचे उमेदवार आसात आनी गडचिरोलीचे विद्यमान खासदार अशोक नेटे हे गडचिरोली लोकसभा मतदारसंघाचे उमेदवार आसात. तशेंच प्रधानमंत्री ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक रामटेक लोकसभा मतदारसंघातल्या कान्हा वाठारांत महायुतीचे उमेदवार राजू पारवे हांचे खातीरूय प्रचार करतले. उदेंत विदर्भातले नागपूर, रामटेक, हंद्रपूर, गडचिरोली, चिमूर आनी भंडारा गोंदिया ह्या 5 मतदारसंघांत ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेक मतदान जातलें. संवसारीक भलायकी जागृताय वाडोवपा खातीर आयज संवसारीक भलायकी दीस मनयतात. जागतीक भलायकी संघटना WHOन जागतीक लोकसंख्येच्या अर्द लोकसंख्ये परस अधिक म्हणजे किमान 4.5 अब्ज लोकांचो अत्यावश्यक भलायकी सेवांचो गंभीर उणाव पयस करपा खातीर ह्या वर्साचो विशय म्हजी भलायकी म्हजो हक्क असो घोशीत केला. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना एम्स नवी दिल्लीची प्राध्यापक डॉ. रिमा दादा हांणी म्हणलें की जिवनशैलीत व्हड गरजेचे बदल आनी योगा सारक्यो पद्दती तरणाट्यां मदीं भिरांकूळ प्रमाणांत वाडत आशिल्ल्या जिवनशैलीच्या दुयेंसांचेर मात करपाक मदत करूंक शकतात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.